दोन शस्त्रांनी जेजूक विचारलें तर म्हजो पेलो कोण जेजून ताका असो प्रतिपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुजाल्याक थावन देंवन येतालो तेन्ना तो चोर नागवण्याच्या हातान सांपडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका घाये पडसर मार घालो आनी अर्दो मेलो कसो सांडून पडून गेले. तेन्ना अशें घडलें. कोण एक यान्नीक तेच वाटेन देंवन येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून चलत रावलो. तसोच एक लेवी ते उशिरान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरोन चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारितान ते उशिरान वेताना ताचे सरशें पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताचे गाय बांदले आनी ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एका खानावळीन व्हरून ताचो परमोस केलो. दुसऱ्या दिसा 2 दिनार काडून खानावळीकाराक दिवन म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितें ओगळो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. चोरांच्या हातान सांपडलेल्याचो पेलो ह्या तेगा भितर कोणें जावन दाखयलेंशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताची सवेन दोळ्या केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुवें तशेंच कर. तुवें बाबीणानो, जो कोण गरजेक सांपडला तो आमचो पेलो. म्हणटच कोणी तर म्हाका गरजेक सांपडलेलो दिसती पडलो, हांवें ताची सेवा करची आनी तो आमचो पेलो. आनी हें जेजू आमकां सांगता, पेल्याचो मोग कर. म्हणटच गरजे वतान पावुया, तांचो परमोस करुया. अशे तरेन आमच्या पेल्याचो मोग करतले हांव देवाची आज्ञा आमी पाळटले.